राजाची आंगोस्त्रां घातलेल्या जोशाफाताकूच मारतले आसले, कारण तांच्या मुखार तो एक राजा जावन आसलो, कारण राजाची आंगोस्त्रां ताणें घातलेली आसली देखून. मोगाळ बाबणांनो, आमी आहाब आनी जोशाफात हांची गजाल पळयतात. तांणी एकामेकाशी इश्टागत जोडून घेतलेली आसली, हें आमी पळयलेंच आसा. आतां मुखावेल्या वळीचेर आमी नदर मारया. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसोर 25 आनी 26 ओळ. इश्टानो, देवाचो संदेश ह्या सुवातेचेर आसलो, आनी तो संदेश मिखाया वरवीं देवान दिवंक पळयलो. आनी जो संदेश मिखायान दिलो, तो संदेश आहाबाक बरो लागलो ना. आनी मिखायान दिल्ल्या संदेशाचें फारीकपण ताका फावो जालें. जो कोण बरें करून दूख सोंसता, तो देवाच्या मुखार व्हड जावंक पावता. आतां आहाबान ताका बोनकोणीत घातलेलो आसलो, ताका धरलेलो आसलो, पूण मिखाया निराश जावंक ना. ताजें बळूय उणें जावंक ना. देवाचें उतर तो सांगूंक खंयच्याय वेळार तयार आसलो. जें कितें सत आसा तेंच तो सांगतालो. ताणें कोणाचें तोंड पळोवन आपणाचो संदेश दिलो ना. मिखायाचो खरो मोग आपणाच्या देशाचेर आसलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसोर 28 आनी 29 ओळ. आहाब एकदम फोटकिरो असो राजा जावन आसलो. तें ताच्या उलोवण्या वेल्यान समजून येतालें. लढायचे सुवातेर एकूच मनीस सारको आसलो, आनी तो म्हणजे जोशाफात. जाणट्या आहाबान आपणाचें रुपूच बदललेलें आसलें. मोगाळ बाबणांनो, तुमच्या लक्षांत आयलें आसतलें की आहाबाची येवजण कसली आसली ती. ताणें दुस्मानाच्या मुखार जोशाफाताक राजा म्हूण उबो केलो. दुस्मानाक जर राजा म्हणून कोणाक मारूंक जाय आसलें तर ते राजाची आंगोस्त्रां घातलेल्या जोशाफाताकूच मारतले आसले, कारण तांच्या मुखार तो एक राजा जावन आसलो, कारण राजाची आंगोस्त्रां ताणें घातलेली आसली देखून. आनी आपूण बरे भशेन साल्वार जातलो अशें आहाबाक दिसलें. आहाब राजाची आंगोस्त्रां जोशाफातान घातलेली. हेंय ताजें एक व्हड पातक जावन आसलें. अशें ताणें करूंक नाका आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसोर 30 आनी 31 ओळ. पूण ह्या लढायेंतल्यान तो साल्वार जालो, कारण ताका देवान आदार केलो. इश्टानो, देवाची भिरांत धरणारे वो भावार्थी लोक खंयच्याय वेळार चुकून ओन भावार्थ्या सारके वागले तरी देव तांकां साणिना, निमूण सोडिना. तांचो त्याच वेळार नाश जायना. देव तांकां मोगान पळयता. तांची चूक तांच्या दोळ्या मुखार तो हाडून तांकां प्रमाणीक करूंक पळयता. पूण त्या मनशान आपणाची चूक वळखून घेवंक जाय. आहाब वायट मनीस आसलो हें आमी जाणाच. ताजें फुडलें जिवीत आमी मुखावेल्या आविसोरांनी पळयतलेच. पूण वो जोशाफात देवाचो मनीस आसतनाय तो आहाबाचो हात धरता. कित्याक लागून? लग्नाच्या एकवटाक लागून, तांच्या भुरग्यांच्या लग्नाक लागून. मिखाया जो संदेश दिलो त्या संदेशा वरवीं आहाबान ताका बोनकोणीत घातलो. कितें वायट ताणें केल्लें? कित्याक लागून ताका बोनकोण फावो जाली? आहाबाचे 400 फोटकिरे बागनार जावन आसले. ते
बालाचे भक्त जावन आसले. सदांच आहाबाच्या विरुद्ध ते केन्नाच उलयनासले. आहाबाच्या जिवितांत जें कितें बरें आसा वा कितें तरी बरें घडचें अशे तरेन ते संदेश दिताले. त्याच पासत आहाब झुजान वांटो घेता. आपूण वांटो घेता तो घेताच. ताणें खूद जेहोशाफाताक आपणाच्या बाराबर झुजान व्हेल्लो आसलो. पूण आपणाची आंगोस्त्रां ताका घातलीं आनी राजाचे सुवातेर ताका बसयलो. म्हणजेच दुस्मानाक अशें दिसूनी की वध जावन आसा आहाब आनी आमी ताका मारचो. पूण ही आहाबाची येवजण त्या सुवातेचेर पूर्ण जावंक पावूंक ना. कित्याक आहाबाचेर देवाची नदर नासली, तर देवाची नदर आसली जेहोशाफाताचेर. जेहोशाफात हो पूर्ण बरो मनीस जावन आसलो आनी देवाच्या येवजणे प्रमाणे तो करतालो. उपरांत आमकां जेहू हाचें नांव पळोवंक मेळटा आनी तो एक म्हत्वाचो प्रस्न ह्या सुवातेचेर विचारता. देवाचो द्वेश करणाऱ्यांक तुवें आदार करचो? म्हाका दिसता आयच्या भावार्थ्यांनी ह्या गजालीचेर येवजून पळोवंक जाय. कारण आयच्या पिळगे मदें पळयल्यार देवाचो मोग करणारे आनी देवाक मानिनासलेल्या लोकां मदें कांयच वेगळेपण दिसना. देवाक जे कोण मानूंक तयार नात तांचेशी आयज भावार्थी लोक खूब मोगान रावतात. अशें दिसता की होय मनीस संवसारीत जावन आसा. तांचें मन दुखोवचें न्हय अशें ते चिंततात. तांच्या सगळ्या फेस्तांनी ते वांटो घेतात. तांचीं जीं कितें कामां आसात तीं सगळीं हें करतात. जरी ते क्रिस्ताक मानिनात तरी तांच्या भितर ते मिसळ जातात. मोगा भावणानो, अशें करून आमी देवाच्या विरुद्ध पातक करतात. भावार्थी मनशान जरी भावार्थी मनशा भितर मिसळ जाले तरी तांची कामां आमचे कुशे प्रमाणे करूंक जायना. आमची कामां आमी देवाचे कुशे प्रमाणे करूंक जाय. जायतो लोक आयज अशें म्हणटात की तुमी देवाचें काम करतात तर आमचें काम तुमी कित्याक करिनात? मोगा भावणानो, प्रश्न असो आसा की भावार्थी हे सैतानाचें काम करीत आसतात. तांकां खबर ना देव कोण आनी देवाचो मोग कितलो तो. भावार्थ्यांक खबर आसा देव कोण, ताचो मोग कितलो, ताणें आपणाचो मोग कितलो केलो. पूण आमी हें जाणा जावन सुद्दां आमची इश्टागत भावार्थ्याशी करतात आनी उपरांत आमकां दूख जावंक पावता. मोगाळ भावणाक हांव एक सुचोवणी दितां. तुमकां बरी दिसता जाल्यार तुमी घेयात आनी हातूंत कितें तुमकां वायट दिसता जाल्यार तुमी म्हाका कळयात. आयज तुमचीं भुरगीं जीं भावार्थान चलतात, जीं घरान बरी भशेन आसात, तीं जर खंयच्या एका वायट मनशाची इश्टागत जोडटा जाल्यार तुमकां बरें दिसतलें? आपणाच्या वायट इश्टांक तुमच्या घरांत घेवन येता जाल्यार तुमकां बरें दिसतलें? ना, हांव समजतां ना, खऱ्यांनीच तुमकां बरें दिसचें ना. पूण जायते फावटी तुमी अशें करतात की तुमचो भावार्थ तुमी भुरग्यांचेर दवरतात. आपणाची भुरगीं बरेंच करतलीं अशें तुमकां दिसता. पूण तुमी अशें सोचूंक नाका. तुमच्या भुरग्यांनी जी इश्टागत जोडल्या ती तुमच्या बऱ्या पसत म्हूण. ती तांच्या बऱ्या पसत न्हय. संवसारांतले इश्ट तांकां केन्नाच कांयच दिवंक शकचे ना. ते वायटूच शिकयतले, वायटूच सुवातेचेर तांकां ते घेवन वेतले आनी अशें करून तुमचो घोराबो देव भिरांतचो जावंक पावचो ना. मोगा बाबडनो, देवाची आज्ञा आसा की आमी ताज्या लोकांचो मोग करचो. आमी पातकी मनशाचोय मोग करचो, पूण आमी पातकाचो मोग करचो न्हय. जे कोण
दुनिया जेजू क्रिस्ताक मानिना तांचो आमी मोग करचोच, कारण एक दीस तरी आमी तांकां देवा कडेन घेवन येवंक शकता. पूण तांच्या भितर आसलेल्या पातकाचो जर आमी मोग केलो तर आमी संवसारी मनीस जावंक पावतले. जो आशिर्वाद देवान तुका आनी म्हाका दवरला तो केदींच आमकां फावो जावचो ना. आयज जेहोशाफाताच्या जिवितांत हेंच घडलें. खरेंच ताणें आहाबाशी आपणाची सोयरीगत जोडून घेतली. आहाब दुश्ट राजा जावन आसलो. ताच्या थंय कांयच बरेंपण नासलें. हें जाणा जावन जेहोशाफात ताच्याशी इश्टागत जोडटा. मोगाळ भावणानो, हें बरें दिसता? असली इश्टागत देव मानून घेवंक शकता? म्हाका दिसना. तरी पूण देवान जेहोशाफाताचे व्हड चुरचुरे केले, काकूत केली, दया केली आनी त्याच दयेन ताका ताणें सांबाळलो. जायते जाण आयज अशें म्हणटले, ताणें जर आहाबाक आदार केलो तो देवान त्याच वेळार ताजेर रागाची नदर घालपाची. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, ही उतरांय तुजी सोत जावन आसा. पूण आयज जें कितें तुवें केलां आनी आयच्या दिसा जें कितें तूं करचो आसा वो तूं करचें आसा, तातूंत देवाचो राग त्याच वेळार तुजे आयलो तर तुका बरें दिसतलें? हाजेर तुजो जबाब कितें आसा? जेहोशाफात वो वेगळोच मनीस जावन आसलो. ताजें जिवीत वेगळेंच आसलें. तरी पूण कितें घडटा? दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 19 आविसर आनी 3 ओळ. पूण ताच्या पुताच्या लग्नाक लागून जी आहाबाची सोयरीगत घडून आयली ताकाच लागून देवाचो क्रोध ताजेर आयलो आनी देशाचेरूय देवाचो राग आयलो. त्या उपरांत आमी पळयतात दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 19 आविसर आनी 4 वळीन जेहोशाफातान ज्यो सुदारणा घडोवन हाडल्यो त्यो आतां आमी ह्या सुवातेचेर पळोवया. जेहोशाफात हो एक अजापाचो मनीस जावन आसलो. पूण ताणें आहाबाच्या बाराबर सोयरीगत केली आनी आपणाचें जिवीत वगडायलें. तरी पूण देवान ताका साणूक ना, निमूण सोडूंक ना. मोगाळ भावणानो, तुमी बेजार जावं नाकात. ही उतरां हांव तुमकां परत परत सांगता म्हूण. कारण देवान ताका साणूक ना, निमूण सोडूंक ना. आयज तोच देव तुमकां आनी म्हाकाय साणिना. जरी आमी ताच्या विरुद्ध चुकले तर, पूण आमी आमचे गुन्यांव रोखडेच ताच्या मुखार वळखून घेवंक जाय. मोगाळ भावणानो, ज्या सुवातेर देवाची भिरांत ना त्या सुवातेर वायटपण भरलेलेंच आसा आनी ज्या सुवातेर वायटपण आसा त्या सुवातेर देवाचो क्रोध आसा. देवा कडेन असल्या गजालीक थारो ना. जसो तो आसा तशें आमी आसूंक जाय अशीच ताजी खोशी जावन आसा. जेहोशाफातान आपणाच्या जिवितांत पयली सुवात देवाक दिल्ली आसली. मुखार आमी पळयता दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 19 आविसर 8 आनी 9 वळीन ताणें सगळ्यो गजाली देवाच्या मुखार उगडापी केल्यो. तुमच्या लक्षांत आसतलें मोगाळ भावणां की जरी जेहोशाफातान कांय चुको केल्यो तरी ताणें सगळ्या जिवितांत आनी ओतम्यान आनी बळान देवाचेर मोग केलो आनी ताज्यो आज्ञाय ताणें सांबाळल्यो आनी देवान ताका त्या संबंदी आशिर्वादूय दिलो. आयज आमी जेहोशाफाता प्रमाणे आमची सगळी परिस्थिती देवाच्या मुखार जर आमी घातली तर कितलें बरें जातलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 20 आविसर आनी 20 ओळ. ताच्या विरुद्ध चाल करून येणाऱ्या दुस्मनाच्या मुखार गोंयच्या पासत ते सगळे तयार जाले.
जोशाफातान आपणाच्या सैनिकांक देवाचेर विस्वास दवरूंक सांगलें. मोगाळ बाबणो, आयज दोनी देव तुमकां आनी म्हाका सांगता, मुजेर विस्वास दवरात, म्हज्या उतरांचेर विस्वास दवरात. कोणूच व्हड जाणवायेचो मनीस तुमकां कितेंय सांगत तर तुमी ताजें आयको नाका, तर देवाच्या उतरा कडेन कान दियात, ताजें आयकात. दुसऱ्या इतिहासाचें पुस्तक 20 आविसर आनी 21 ओळ. मोगाळ बाबणो, ह्या सुवातेर जोशाफातान आपणाचें हातयार भायर काडलें ना, तर ताणें वाजोंत्रां वाजयणाऱ्या मनशांचो एक जमो तयार केलो आनी सैनिकाच्या मुखार तांकां ताणें दवरले. आनी ते सैनिकाच्या मुखार उबे रावन आपणाची वाजंत्रां वाजयताले. तांणी देवाची स्तुती केली, देवाक आर्गां भेटयलीं, देवाक महिमा दिली. खरेंच आयज जर आमी देवाक मान आनी महिमा दिता, देवाची स्तुती करता, तर देव आमकां सगल्या संकश्टांतल्यान निवारता. देवाचें उतर सांगता, खरेंच तुमी व्हड भार घेवन आसात आनी कश्ट करतात, ती म्हजेशी आ, हांव तुमकां समाधान करतलो. खरेंच जोशाफातान खूब बरें केल्लें आसलें. ताणें वाजोंत्रां वाजोवन देवाची स्तुती करून दुस्मानाक हारयल्लें आसलें. ताणें हातयार घेतलें ना, कारण ही लढाय देवाची जावन आसली. देव जाणा आपणाच्या पोरजेच्या सांगाता आपणें कशें वागूंक जाय, कारण ही पोरजा देवाची जावन आसा. देवान तांकां वेंचून काडलेलें आसा. देवाच्या पोरजेच्या आड कोणूच आसचो ना. जरी आसलो तरी देवाच्या विरुद्ध जो कोण आसा ताका केन्नाच जैत मेळचें ना. आयज आमकां हेंच पळोवपाक मेळटा ह्या सुवातेर. खरेंच जोशाफाताच्या सैनिकांनी हातयारां उबारूंक ना, तर तांणी वाजोंत्रां वाजयलीं आनी देवाची स्तुती केली, देवाक आर्गां भेटयलीं. मोगाळ भावणानो, खरेंच कितलें अजाप जायत हें. हाजे वरी आमकां अशें दिसता की मागण्या परस देवाक जर आमी आर्गां भेटयलीं व देवाची स्तुती केली, तातूंत व्हड बळ आसा. आयज जायते जाण मागण्याक म्हत्व दिता, पूण देवाची स्तुती करूंक ते पळयनात आनी अशें करून तांचीच बेसांवां उणी जातात. आयज जायते जाण सोबेक येतात, आयताराच्या आयतारा दिसा ते एकठांय जातात, पूण देवाक स्तुती करिनासतना ते परत वेतात. तांकां दिसता आमी देवाक आर्गां भेटयलीं ना, तर कितें जालें, आमच्या मनान आमी देवाची स्तुती गायता. अशें करून चलना. देवान जर तुमकां विकतीं घेतल्या, तर देवान तुमच्या जिवितांत जें कितें बरें केलां तें आमी देवाच्या पोरजेच्या मुखार कबूल करूंक जाय आनी त्याच प्रमाणे आमी देवाची स्तुती करूंक जाय. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 12 आविसर आनी 26 ओळ. बाराक हें नांव जायत्या सोबांनी आपणाच्या सोबेक दवरलेलें आसा, कारण त्या नांवाचो अर्थ जावन आसा धन्यवाद दिवची सुवात व देवाची स्तुती करची सुवात. खऱ्यांनीच मोगाळ भावणानो, सगळ्या सोबेन देवाची स्तुती करूंकूच जाय. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 20 आविसर 27 ते 30 ओळींनी आतां आमी पळोवया. मोगाळ भावणानो, ह्या आविसराच्या निमाण्या वाट्यान जोशाफात व आहाबाच्या भुरग्यांशी धंद्याच्या वरवीं संबंद जोडून घेता हें दिश्टी पडटा. जशें ताणें आहाबाशी केलें तशेंच मुखार करूंक तो पळयता आनी अशे तरेन तो तांचेशी इश्टागत जोडून घेता. आयज खरेंच ही पळयल्यार दुखाची गजाल. आमी अशें करूंक जायना. आमी जावन आसा देवाचीं भुरगीं
मोगाळ बाबणानो, तुमकां दिसना तुमी देवाची भुरगीं म्हूण? दोनया जेजू क्रिस्तान तुमच्या पासत कितें केलां हें तुमकां खबर ना? ताणें तुमचो इतलो मोग केलो की ह्या मोगाक लांबाय ना, रुंदाय ना, उंचाय ना आनी खोलाय ना. इतलो ताजो मोग व्हड आमच्या जिवितांत. देवान आमकां बेश्टेच वेंचून काडूंक ना. संवसारांत आमच्याहून बरे वा आमच्याहून ग्रेस्त वा आमच्याहून सुंदर जायते लोक असले, पूण देवान तांचेर नदर घालूंक ना. देवान तुजेर आनी म्हजेर नदर घातली. कारण आमी पातकान जेताले देखून, आमचें जिवीत मेळ्ळें आसलें देखून, आमचो नाश जावचो न्हय, आमी त्या इफेर्नान वयचे न्हय आनी सासणाच्या सासणाक आमी ताच्या सांगाता आसचे. त्याच पासत देवान तुजे आनी म्हजे चुरचुरे केले. ताणें आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आमचे दूख ताणें ताजेर घातलें, आमचे त्रास ताणें ताजेर घातले आनी ते त्रासा उद्देशी, दुखा उद्देशी ताणें आयज आमकां जैत दिलें. येद्या व्हडल्या देवाचे आमी उपकार आठोवंक जाय. आमी कितें करूंक शकता? आमी कांयच करूंक शकना. आमी फकत ताका आर्गां दिवंक शकता, ताजी स्तुती करूंक शकता. जो मोग ताणें काल्वरेच्या खुर्साचेर केलो तो खूब व्हड जावन आसलो. ताच्या मोगाक आमी दूड दिवंक शकता? ना. भांगार दिवंक शकता? ना. रुपें दिवंक शकता? आमी कांयच करूंक शकना. आमी इतलेंच करूंक शकता, दोनया तुज्या आमी चड आनी चड उपकार आडयता, कारण हें जिवीत तुवें म्हाका दिलें देखून. अशे तरेन आमी ताका आर्गां दिवंक शकता. खरेंच आयज जर दोनया जेजू क्रिस्तान तुजो आनी म्हजो मोग करूंक नासलो, आमी खंय आसतले आसले? खंयच्या पातकान आमी लोळटले आसले? कोण आमकां साल्वार करतलो आसलो? आमकां पलतड मेळची नासली. आमी बुडून वेतले आसले. पूण देवाचो मोग, देवाची काकूट, देवाची ग्रेसकाय आमकां फावो जाली. तर मोगाळ बाबणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत